स्मशानभूमी, हिंदू स्मशानभूमीची जे फायल ती गेल्या 1 वर्सापासून हांवें काम करपाक सुरू केली. ताजी ऑलमोस्ट टेंडर जावन पयर पायभरणी जाली आनी कामाक सुरवात जावपाची आशिल्ली. पूण गांवाक एक दुखद घटना घडली. आमच्याच हातूंत फॅमिलींतलो एक एक्सपायर जाले. सो ताका लागून हें काम थोडे दिसां खातीर रखडलें. सो आतां नव्यान कॉन्ट्रॅक्टरान आमकां कॉन्ट्रॅक्टराच्या हातूंतल्यान आमी ही सुवात निवळ करपाक घेतल्या. पयली फेज आसा ती सुवात निवळ करपाची आनी ताजे नंतर कॉन्ट्रॅक्टर रोखडेच हांगा बेगीन कामां करतलो. आमी कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन पाठपुरावो करीत आसा. ताजे व्यतिरिक्त जे लँड ओनर आसा, म्हाका मुद्दम नमूद करपाक सोदता, प्रभुदेसाय फॅमिली, तांणी जी 1000 स्क्वेअर मिटरची जागा आमकां उक्ते मनान दिली. तांणी फक्त दिवन ते रावले ना. तेन्ना ही काम प्रोसेस फायल आशिल्ली तेन्नाय ते आमचे कडेन उलयताले पाठपुरावो. आनी आतां जेन्ना ऑलमोस्ट टेंडर जावन पायभरणी जाल्या तेन्नाय ते आमकां विचारतात की केन्ना काम जातलें, केन्ना काम सुरू जातलें, केन्ना बांदकाम जातलें. सो अशी तळमळ लोकां मदीं आसा. ही क्रेमेटोरियम जावपाचें एक स्वप्न नेत्रावळी किंवा कसबवाड्या वयले लोकांचे म्हाका दिसता गेले खूब वर्सां पयलींच्यान आसा. पूण हें जायनाशिल्लें. इवन फाटल्या दिसांनी टेंडरूय जाल्लें पूण कांय कारणान हें कामाय जालना. पूण जेन्ना कसबवाड्याचें तुमी म्हणलें, कसबवाड्या वयलो पंच जालो आनी म्हजें अजेंडाय आशिल्लो की गांवाक आमच्या हांगा जी स्मशानभूमी आसा ती सुसज्जशी बांदून घेवपाची. तातूंत भितर म्हाका हातभार लागलो आमच्या आमदाराचो. कारण ताणें आज म्हणल्यार परत सांगता की केन्ना कसले डेव्हलपमेंटाची कामां आसा ताणें केन्नाय तातूंत भितर व्यत्यय हाडलो ना किंवा इंटरवीन ते जालें ना. सो दुसरी गजाल पंचायतीचो. तर सरपंच बाकीच्या वांगड्यान सदळ हस्ते हेल्प केलो आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान मुखार सरून ही क्रेमेटोरियम आज मुखार वचपाचे पावण्यार एक स्टेप आतां मुखार गेल्ली आसा. आनी थोड्या दिसांनी हांगा बांदकाम जातलें. आनी ह्या क्रेमेटोरियमाची एक वेगळी खासियत अशी आसा की 34-35 लाखाची क्रेमेटोरियम हांगा 3 वेगळे स्लॉट आसा. एक स्लॉट जे प्रभुदेसाय फॅमिली लँड ओनर आसा तांचे खातीर दवरिल्लो आसा. दुसरो कसबवाड्या वयले लोकां खातीर आनी तिसरो एक इमर्जन्सी खातीर सगळे सार्वजनीक आसा. जे लोकांक इमर्जन्सी आसा किंवा तांचे कितें तरी प्रॉब्लेम आसा आनी ते लोक हांगा येवन आपल्या प्रियांचे अंतीम हें करपाक सोदता त्या लोकां खातीर उक्तें आसा. सो हांगा अशें ना की दुसपूस ना. थोडे लोकांचे मनाक संशय आसता की एकदां एक स्मशानभूमी जाली म्हणटकीर खंयचेय लोक येतले कितें, तशें ना. सो प्रत्येकाले पावित्र्य, प्रत्येकाले आपले जे मनाचे सेंटिमेंट्स हे सगळे वळखून आमी हें केल्लें आसा. इवन ह्या गोष्टी खातीर जे डिजायन केला आमचे इंजिनियर तांचे सुद्दां तोखणाय आसा कित्याक तांणी बरे तरेन हें डिजायन केल्लें आसा. सो आतां टायम आयला एग्जिबिशनाचो आनी एग्जिबिशन करून घेवपाचो ही जबाबदारी परत आमचेर आयिल्ली आसा. आनी म्हाका दिसता हांवूय ती बरे हातून आमचे लक्ष दिवन हांगा बरे तरेन बरे क्वॉलिटीचे काम करून हांव करून घेतलें. जशें तुमी म्हणला की अडचण कांयच ना. आमकां तुमकांय याद करून दिवपाक जाय. अडचण आशिल्ली ग्रामसभेनी सुद्दां मुद्दो चर्चेक आयलो की भायले वॉर्डांतले लोक कसबवाड्यार जे लासपाक हाडटले जाल्यार आमकां अडचण जातली. सो त्याचे नंतर हे तुमी खंय तरी डिसायड केले, चर्चेक हाडले आनी तुमी हे इंजिनियरा वयल्यान मांडले की आमकां 3 कंपाऊंड जाय. हे प्रभुदेसाय फॅमिलीक तुमी वचून सांगले की बाबा आमी अशें करता आनी तेजी उपरांत हो प्लान तयार जालो. सो क्रेडिटाचे बद्दल उलयतले जाल्यार हे सोल्युशन हाडपाचें काम तुमी केल्लें आसा की कन्फ्युजन नाका. प्रभुदेसाय फॅमिली गांवचे लोक वेगळे कंपाऊंड आनी भायले इतर 7-6 वार्ड आसा तांकां वेगळी जागा. सो हे सगळे कशें चित्र तकल्याक आयलें? क्रेडीट उलोवचे पेक्षा उलयतले जाल्यार म्हाका दिसता की उलोवन सांगचे पेक्षा आपले जे क्रेडीट आसा जे इन कामान दाखोवपाचें आनी ताजेच हे स्मशानभूमी. कित्याक जेन्ना खंयचेय एक प्रोजेक्ट येता तेन्ना तातूंत भितर आडखळी येता. पूण तातूंत जेन्ना तुमी सॉर्ट आवट करता, विशय तुमी कशें हँडल करता, कशें सॉर्ट आवट करता ताजेर डिपेंड आसता. आनी ताजें एक्झाम्पल हे क्रेमेटोरियम जेन्ना ही बांदपाची घोशणा जाली किंवा आमी हातूंत मुखार सरता म्हणून कळ्ळें तेन्ना थोडे लोक आसतात तांचे भितर गैरसमजूय जालो की क्रेमेटोरियम हांगा सुसज्जीत जाली म्हणजे भायले लोक येतले, आमचे जे कितें थोड्याचे डेव्हलपमेंट सेंटिमेंट्स आसता ते आमचे कितें हे जातले. सो ताच व्यतिरिक्त आमी जेन्ना ह्या हाजेर तोडगो काडपाक थारिल्लो तेन्ना जशें की सांगल्यात त्या हातूंतल्यान आमी ही 3 स्लॉट वेगळे आसचे जेणे करून प्रभुदेसाय फॅमिलीचे लँड ओनर किंवा कसबवाड्या वयले लोक किंवा जे सार्वजनीक हांकां खंयचीच हें जावपाना. आनी ज्या उद्देशान हे क्रेमेटोरियम आमी बांदतात किंवा ज्या हातूंतल्यान हे जाता ताचे उद्देशूय बी साध्य जातलो.
सो कितले पर्यंत काबार जावपाची शक्यता आसा की अडचण येतली? आमी पळयला की नेत्रावळी पंचायत म्हणले की वर्स लागता आणि मागीर कॉन्ट्रॅक्टर गायब जाता आणि कामांय पेंडिंग उरता, ही हिस्ट्री आसा. सो हे तितूंतलेच एक जावची ना अशें भरोसा आसा की टायम पिरियडाचेर काबार जातली? आताच सांगला ऑलमोस्ट सगळें जालां. आतां हो टायम आसा हो एक्झिबिशनाचो आनी एक्झिबिशन केन्ना करून घेवपाचें, हे तयार करून घेवपाची जबाबदारी आमची आसा. सो आमी हातूंत भितर फूल फ्लेज लक्ष दिवन आसा आनी आमी कॉन्ट्रॅक्टराच्या हातूंत आसा आनी आमी पळयतली की टायमा भितर जातलें. पूण ताचेर देवा लागीं मागता की अशी खंयचीच अडचण येनाका किंवा कोणाचें अशें कितें वायट हें जालें जाल्यार परत हांगा थोडे रखडटले. सो ते तरी म्हाका दिसता देव आमकां तातूंत भितर साल्वार करतलो आनी सगळ्याच्या हातभारान ही टायमा भितर एक बरी हे तयार जातली. पंच ह्या नात्यान हे 34 लाखाचो मेजर प्रोजेक्ट म्हणपाक आमी फाटी उरची ना की इतलो व्हडलो प्रोजेक्ट आनी तो म्हणल्यार क्रेमोटेरियम. तुका कितली खुशी जाली की पंच म्हणून हे तुज्या कार्या भितर आयले की तुजी टेन्युरा भितर आयले? तेच सांगला की हातूंत जरी हातभार सगळ्याचोच आसा, हांव म्हजी स्वताचीच एक क्रेडीट म्हणना, सगळ्याचो हातभार, पूण एज अ स्पेशल म्हज्या वार्डाक आनी हांव पंच आनी ही जबाबदारी म्हजेर आशिल्ली की फायल पास करून घेवपाची किंवा वयर ज्यो कितें अडचणी आसा त्यो सॉर्ट आउट करून हांवें एक लक्ष धरून एक म्हगेलें लक्ष धरून हें काम केल्लें आनी तातूंत भितर म्हाका यशूय आयलें. सो म्हाका दिसता हें सेकेंड जस्ट नेक्स्ट स्टेप आसा एक्झिबिशन करून रियल हातूंत ही सुसज्ज अशी बांदपाची, तातूंतूय म्हाका देवाच्या हातूंतल्यान विजय येतलो. सो थँक्यू.